अख्ख्या गोंयकारांक हो इन्सिडंट सांगपी दिग्विजय वेलिंगकर. दिग्विजयान स्टेटमेंट दिला की जर तो पोल नाशिल्लो जाल्यार तेज्या आंगार ती गाडी पडपाची आनी तेज्या जिवाक सुद्दां धोको आशिल्लो. म्हटल्यार इतल्या लागींच्यान पळोवपी मनीस स्टेटमेंट दिता, पुलीस स्टेशनान येवन स्टेटमेंट दिता, ताजेर कारवाई जायना. अख्खे गोंयान तो स्टेटमेंट पळयला, ताजेर कारवाई जायना. पुलीस सांगता ताणें स्टेटमेंट दिवना. हांव आत्तां उलयलां ताजे कडेन, तो सांगता आपणें स्टेटमेंट दिलां म्हणून. आनी आतां सुद्दां एक प्रेस आयला की तो आपल्या स्टेटमेंटाचेर ठाम आसा म्हणून. ही थेरी पुलीस बिलीव करिना. कित्याक बिलीव करिना हे तुमी विचारपाक जाय ताका. CCTV आसा, पुणे CCTVन ती गाडी दिसता. भोमा विकास ऑटोमोबाईल ती गाडी दिसता. भोमा पंचायतीन गाडी दिसता. मागीर मुखार ती ॲक्सिडेंट जाता तेन्ना सुद्दां गाडी दिसता. तरी तांकां ती थेरी बिलीव जायना. कोण गाडी चलयतालो कितें हें आजून तांकां दिश्टी पडना. चिंबला एक मर्डर जाता, ते चिंबलांच्यान 500 मिटर ते सिक्वेन्स दाखयता आनी कोर्टाक दाखयता. हो 12 मिनटान हांगा पावला, हो 8 मिनटान थंय पावला, हो ह्या सर्कलाचेर 16 मिनटान पावला, हे सांगतात. पण हे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक तांचे कडेन ना. एब्सोल्युटली तेंची तकली चलना हांगा इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसराचे. स्टेटमेंट दिता, सरपंच दिता, भोमचो सरपंच, बाणस्तारीचो सरपंच, तिवरेचो सरपंच स्टेटमेंट दिता की आपणें त्या बायलेक पळयला, 15 मिनटां ती आशिल्ली. आय विटनस पळयता, आय विटनस सांगता ती 15 मिनटां गाडी येनाशिल्ली. आय विटनस सांगता की कसली कसली गाडयो इंग्लिशीन मारल्या आनी कितले एरोगंटली उलयताली ती. हें सगळें सांगलां. ते पुलीस स्टेटमेंट ते बिलीव करिना. आज खंयचे तरी जाव्या करून ते बसयला आनी आर्ग्युमेंट थंयचो तांचो वकील कितें करता, 304 हे सेक्शन लागना म्हणटा. 304 खंयच्या एक्सिडेंट केसीन गोंयान कितले एक्सिडेंट केस जाली, 304 पुलिशेन लायला. हो सेक्शन लावपाचो हे तुमकां विचारपाक जाय. आयज म्हाका तरी दिसता ह्या पुलीस स्टेशनाक हो अधिकार ना इन्व्हेस्टिगेशन करपाक. एब्सोल्युटली अधिकार ना. हेंच्यांनी हो पयलींतलो पयला म्हटल्यार कोण आसा न्ही, कोणी केला मुखार केला, तांकां पयलीं घरा बसोवपाक जाय आनी इन्व्हेस्टिगेशन एक इंडिपेंडंट अथॉरिटीक दिवपाक जाय. म्हाका तरी दिसता तशें. तुमकां दिसता आसतलें तशेंच? जर दिसता तुमची मागणी ती आसतली. आतां सांगता ते इतले दीस सांगता की एकदां माशेलान तो मेळ्ळो, हे मेळ्ळो. एक मिनी कुपर गाडी येता आनी ते एक्युजांक सगळ्यांक व्हरता. जर माड्डोळच्यान बाणस्तारी पावना आमची पुलीस, जावं ओल्ड गोवाच्यान बाणस्तारी पावना आमची पुलीस, हाजेर तुमी विचार करपाक जाय. सर तुमी कितें म्हणपाक शकता की जो दिग्विजयान स्टेटमेंट दिलें पळय न्ही, तो हांगासर येवन तो अजून ठामपणान आत्तां उलयला हांव, तो अजून ठामपणान आपल्या स्टेटमेंटाचेर आसा. तो प्रायम विटनस, तो आय विटनस तातूंतलो. 15 मिनटान तेज्या हातून पळयला ताणें, थंय रावन सांगला, सगळ्यांक सांगला. तातूंत डावट घेवपाचो कोणाकूच अधिकार ना आनी ते जावं शकना. कित्याक तो सांगतालो आपूण मरपाचो मरे, आपूण कसो फोटींग उलयतालो, हे तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. हे कित्याक बिलीव करिना पुलीस? आज 48 वरां जावन गेली, त्या बायलेन सोरो पिला काय ना तें आतां कळटलें हांकां. हे शेल्टर कित्याक केला तांकां? आतां फाल्यां म्हणटा ते, आतां ठाणपणान सांगता ते आतां की फाल्यां 11 हाडटा म्हणून. काल खंय न्ही दिल्ले, आयज खंय न्ही दिल्ले पुलीस, आज कित्याक हाडूंक ना? त्या बाबड्या निश्पाप एका मनशाक कित्याक हे केला, एरेस्ट केला आनी भितर उडयला? तो आशिल्लो, तो चलयतालो. आनी एक असो तेणी म्हणलं फाल्यां हाडटा म्हणून, पूण तेचे बरी समज ती एंट्री बेलीक गेली जाल्यार ती अरेस्ट करूंक गावतली? तो वेगळो भाग. तो ते न्याय हितून ज्युडिशरीन कितें जातलें कितें ना ते नाका. DYSP आय विटनेसाचेरूच क्वेश्चन रेज करता की म्हणटा तो ती कोण बायल पडली, CCTV कॅमेरा कितें जाला, दिसली ना. CCTV आतां पळया, भोमचो सरपंच तिवरेचो सरपंच उलयता, एकटो तो सामको जिवार आयिल्लो, तो आखांतान उलयता. ताजे बिलीव करिना तुमी?
ताजे स्टेटमेंट मात्तूय बिलीव करिना. पूण तेंचो एक मुद्दो आसा की ते म्हणटा दुसरे गजाल पंच विटनस पंच बायल आज स्टेटमेंट दिले तेणें सांगलें की म्हजो घोव 6 काय 7 हितून केसीन पंच विटनस म्हणून रावला. हांकां गरज कितें आसा स्टॉक पंच विटनस प्लांट करपाची? मेळना पंचान हांगा पायले 25 मेळटले. तुमकां जर केस स्ट्रॉंग करपाची आसा जाल्यार बरो पंच हाडून जेन्युइन पंच हाडून करूंक शकताले. ते बॅकडेटेड पंच करता. आतांच केस पोक्की करपाची तांच्यांनी विचार केल्लो. 304 हो सेक्शन लागना. DYSP म्हणटा ताका पणजे धरला एक्युजाक जो आसा तो, आनी PI म्हणटा ताका माशेलान धरला. तर तांकां विचारप खंय धरला. ऑब्वियसली फर्स्ट स्टेटमेंट हांकां पयलीं घरा बसोवप जाय. हांच्यांनी कितले फ्लॅट घेतले, कोण बिल्डर ते तुमकांय खबर आसा. ताचे कडल्यान कितले फ्लॅट घेतले, कितें ना ते तुमी चवकशी करा. पण हांकां अधिकार ना, अजिबात ना ह्या पुलिसेक ह्या पुलीस स्टेशनान हे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक.